नमस्कार, आम्ही आदी ब्रिगेडर्स म्हणून असं एक आमची एक अलायन्स असं एस टीचे त्याक लागून आम्ही आज येला. तुमची आम्ही एक इश्यू ऐकलेलं पण तुमचा एक व्हिडिओ व्हायरल झाला तो घराक लागून. सो मग सांगा तुमचे नाव किती? बी टी ओ वेळी एस टी लोक एस टीचे. बरं असं आई तुमचे किती नाव? चंद्रावती. चंद्रावती. बरं आता मग सांगा पाहिजे तुम्ही आता हंगा किती वर्ष झाले असा होता या घरा? आता ना तू सांग तू मग परस. हां बापरावला 25 आणि आम्ही 25 तो कायद्यानं पोपा गेला 15 साल म्हणजे म्हणकार तुमकां जागा मेळपाक जाय. आता सध्याक सिट्युएशन मेळ सांग अशें मेळ्या. आता तुमकां ओके तें म्हणटा आता जागा घेतलो पळय न्ही तो कितें म्हणटा हांगाच्या चला म्हणटा. बरें तुमकां घर नंबर दिला पंचायतीन? ना. लायट आसा? ना. आमदार मिंदार केन्ना येयलो तुमकां खबर अशी बाबा हो इशू जाला केन्ना विचारपाक येयल्लो? पयरून गेलो. विचारलें घरा बद्दल विचारलें कितें तुमकां? तो परत मेळना आमकां. परत मेळटा तुमकां? कितले वर्सां? सॉरी कितले वर्सां रावता जाले तुमकां तुमी? 100 सांगू. 100. तुजी जल्म हांगा जाल्लो ह्याच घरा जाल्लो? ना हांगा जालें ना. म्हणल्यार भुरगेपणा सावन तूं हांगा व्हांवला रावला तुज्या बापा सकट सारकें? बरें. आतां तुमकां भुरगीं कितले जाण आसा? एक चेडो. तो कितें काम करता? कामां आसता. आनी तुमी कितें करता सद्द्या हांगा? आमी आसा. कांयच ना. शेत बी कितें आसा तुमचें? कितें करता? शेत करता तुमी? पिकयता? ना. पयलीं पिकयताले. आतां चेड्यान कितें दिल्यार तुमी हें करपाचें घर चलो आसा चलोवपाचो? बरें आसा. उदकाची सोय ना तुमकां? आनी लायट? लायट बीन ना. हें तुमचें आतां आयकून म्हाका आतां एक सांग तुमकां. आतां सांगपाचें म्हणल्यार गजाल ही घडला की इतली जमीन पयली ओरिजिनल भाटकार आसलो पळय न्ही तेणी तुमचें नांव कांयच केलें ना. थोडे तरी तुमकां नांव करून दिवपा आसली तें केलें ना. आतां जमीन काडून तेणी दुसऱ्या विकला. दुसऱ्या दिल्या? हय दुसऱ्या विकला. आनी आतां तो जो तुमकां सांगता हांगाच्यान चला म्हणून कळ्ळें न्ही. आतां पळोवपाक गेल्यार इतले आमदार जाले सांग्यार कशी MLA मंत्री जावन गेले आतां पूण आजून पर्यंत एस टी समाजा लागून आमच्या एस टी समाजाक वयर काडपा लागून ना ना तरेच्यो संस्था तयार जावन गेल्यो पूण कांयच ना. लास्ट खंयच्यानूच ना खंयच्यानूच ते आपली फायद्याकूच खातीर तेंच्यानी कितें तरी केलें. पूण आयज आमी आरजी ब्रिगेडियर म्हणून एक आमी संस्था फॉर्म करता आनी आदी समाजाची जे आमचे एस टी समाजाचे जे लोक अशे आसतले तेंकां खास करून आमी फुडें काडपाक सोदतले आनी फुडें काडपाक वाडवतले. आनीक दुसरें म्हणल्यार आमचे हे लज दिसता की आमचे समाजाचेच मिनिस्टर जावन गेले कितलेशे मिनिस्टर जावन गेले पूण आमच्या मिनिस्टरांनी केली कितें आमच्या लोकां खातीर? कांयच करूं ना. झिरो. पूण फक्त आपली बॉल्स भरपाकूच खंय तेंच्यांनी आपले हे करून दवरले राजकारण करून दवरले आनी आपली बेनिफीट आपल्या फायद्या लागून तेंच्यांनी आमची परिस्थिती जेन्ना 1961 गोंयकार आमी आसले तेच परिस्थिती ही पळय आयज पर्यंत ही पळय दोळ मुखार दिसता. सगळें हांव सांगूं सोदता आख्खे आमचे गोंयचे जे लोक आसा जनता आसा जावं ते हिंदू जावं ते क्रिस्तांव जावं तो मुस्लीम कोणूय आसूं न्ही तुमी पळोवपाक शकता ही सस्त फॅक्ट जो कितें आसा तुमचे दोळ मुखार आसा. आनी हे जे आमचे कास्टाचे जे मिनिस्टर आसा तेंचेर आमी कसली उमेद लावपाची? आनी कितलीं वर्सां जाय तेंकां आमगे गोंय आमची जे एस टी समाजाचे जे लोक आसा तेंकां वयर काडपाक आनी कितलीं वर्सां जाय? आनी 100 वर्सां जाय? आमी हांगा लिडर म्हूण येयल्लो ना बाबा. आमी एस टीचे लिडर म्हणून आमी हांगा राखणदार म्हण येयला आमच्या समाजाचे. आमकां आमच्या समाजाची राखण करपाक जाय. आनी हे आतां कोण म्हणटाले आमकां तुमी हांव लिडर आसा ना? आमी लिडर न्ही. जर तुमी लिडर आसले बाबा खंयचे संस्था दोन दोन तीन संस्था बरोबर आसा कमिशनर आसा येयात विचार आसले तेंकां. पूण हे आमचे रायट परिस्थिती भुरग्यांक हे केलें तुमी उठयलो. आतां आमी ओगी रावचे ना मुखार वयतलेच आमी. सांगपाचें म्हळ्यार आतां तुमी म्हणटले आदी ब्रिगेड्स म्हळ्यार कितें काय म्हणून. आदी म्हळ्यार आदिवासी जे एस टी लोकांचे आसा पळय न्ही तेजे आमी ब्रिगेडियर्स मिन्स राखणदार आमी प्रोटेक्टर आसा. हे आमी यूथ आतां मुखार चल्ला इतले आतां संस्था जावन गेल्यो आमच्यो खूब आसा. हांव नांव घेतना कळटलें तुमकां. मोठमोठे आसा मोठमोठे इव्हेंट करता गव्हर्मेंटाचे पयशे काडून घेता तिजोरींतल्यान पयशे काडटा गव्हर्मेंटाच्या कडच्यान आनी बेश्टेच इव्हेंटाचेर कांयच फायदो ना. ओरिजिनल इव्हेंट हो आसा आपल्या मुळा कडेन येवपाक जाय आसले आपलें कूळ पळोवपाक जाय आसले. आमचे गरीब लोक आसा पळय न्ही तो गरीब लोकांक गरीब लबुक्त लोकूच धरपाचो हें आनी हें केलां. पूण आतां हें फुडें जावचें ना. आतां आमी मुखार येयला तेका म्हणटा एस टी लोकांचे आतां समाजा उल मारता प्लीज हे आतां जॉयंट जावं आमकां मुखार सरा आमी आसा तुमच्या फाटल्यान.